बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. कुळदीच्या बाबा भयणीनो, रोज ही आमची मोतली देवान आपणाक जाय म्हणून आपणाशी आपोवन व्हेली. आमची मोतली तिका काडली म्हणून आमी दुखी जाल्यो. पूण तोच सुर्गेचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, तो सुचतलेलो वचोन भोगतलेलो म्हजेशी यात. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ही आमच्या दुखान ताची गोठाय आमकां मेळूंक, हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. सर्वेस्परा काकुटीन आमची मागणी आयकून घे. रोजी तुझ्या चाकुनीच्या ओतम्यांक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फॉर्मायलें. तिका ह्या सुर्गेच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भोगताची सांगातीन तिका घोर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. काकुलीच्या बापाव, सुर्ग दुसवणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मोरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजे दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा, जा तूं आमचो आसरो आनीक बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी विलापातां तुज्या मुखामोडाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुदान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मोरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे सुरशी दावून येशी कोर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां वेतिले तुय पुसून वेतिले तुय आमचे भयणी कडेन आमकां एक वटाय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.